सर्वोच्च न्यायालयान स्थापन केल्ल्या केंद्रीय सशक्त समितीचे वांगडी गोंय सरकाराच्या अधिकाऱ्यांकडेन आनी भागदारांकडेन प्रस्तावित वाघ राखीव वाठाराविशीं चालू आशिल्ल्या प्रकरणांचो नियाळ घेवपाक पर्वरीच्या राज्य सचिवालयांत बसकेक आयले। टायगर रिझर्वाविशीं जाल्ले हे चर्चा सत्र पर्यावरणाच्या काय लोकांच्या विरोधात जातले, वेळच सांगतलो। पर्वरी सचिवालयांत सावर्डे, वाळपय, काणकोण, सांगे, परये या मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या भागधारकां खातीर अधिवेशन जावपाचे आसात। बाधित मतदारसंघातले मंत्री आनी आमदार सयत वेचून आयिल्ल्या प्रतिनिधींक दर एका 15 थळावे प्रतिनिधी सयत हाजीर रावपाक सांगिल्ले। गोयच्या वाघ राखीव प्रस्तावाविशीं आनी ताचे संबंधित संवर्धन आनी भूंय वापराच्या हुस्क्याविशीं चालू विचारात घेवपामदीं सीईसीची ही भेट जाल्या। टायगर रिझर्व प्रस्तावाक विरोध करप्यांक कितें म्हणपाचें आसा तें आयकात। आणि प्रत्येक चौपळीत त्यांचा प्रत्येक नागरिक येयल्लो त्यांनी जी कितें पळय स्थिती आसा थंय सद्याची जी पळय स्टेटस आसा त्या एरियेचो तो एक्सप्लेन केला आणि त्याच प्रमाणे डिसिजन घेवचो अशें तेजें सगळ्यांचें मत आसा। पूण तुमचो व्यू पॉयंट कितें आसा? टायगर रिझर्व जावचें ना तुमकां सांगलें मरे लोकांनी आतां जें पळय आसा तें आमी बरें आसा आनी आमकां त्रासांक घालनाका म्हणटा। सो टायगर रिझर्व नाका। बट जे ग्रीन एक्टिविस्ट आहा ते म्हणटा की टायगर रिझर्व करपा सारको काय व्हडलो प्रश्न ना आनी जर तो केलो जाल्यार म्हादईच्या खातीर तो बऱ्याक पडटलो एक बाजू म्हणटा। सो ताचेर तुमचें कितें ओपिनियन? पळय ह्या गोश्टीचेर हो विशय नासलेलो। आमचो विशय कितें आसलेलो आतां प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज त्या त्या एरियेच्या लोकांक तेंचें मत जाणून घेवपाक। आतां तुवें पळय सांगलो तो विशय आसा तो वेगळो म्हणजे टायगर रिझर्व केल्यार हेका बरें पडटलें तेका बरें पडटलें तें अशें आमी हें इंजेक्शन घेतल्यार बरें जातलें तशें जायना। दुयेंस आसा ते प्रमाणे तेका तें वखद दिवपाचें। ना पूण तुमी क्लॅरिटी सांगा न्हू बाबा जाय वा नाका। सांगलें बरें तुका आतां आसा तशें आसल्यार बरें जाल्यार तुका आतां कळना कितें तर कितें जाय नाका। गोंयांतल्या वाघ राखीव वाठारांत अधिसुचोवण्यो केल्यार 6000 परस चड लोकांचेर परिणाम जावचो ना अशें पर्यावरण शास्त्रज्ञ राजेंद्र केरकार हांणी सांगलें। आनी अशे तरेन केल्यार म्हादय न्हंयच्या उदकाच्या वळोवपाच्या वादांत राज्याची सुवात घटमूट जातली हाचेरय तांणी भर दिलो। हे क्लेम जे करता न्हू सरकार त्या सरकारान स्वताचे जे वन खातें आसा त्या वन खात्यान जी आंकडेवारी दिल्या न्हू आनी आमी जे कॅल्क्युलेशन केलां ते 1264 घरां आसा आनी इतकी जेन्ना घरां आसा तेन्ना आमी कशा रितीन जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार तो आंकडो जो आसा तो 6000च्या वयर वचना। म्हणून जे सरकार 1 लाख सांगता ते पुराय तरेचें चुकीचें आसा आनी हेच्या पयलीं कारापुरकर समिती आसा तेंच्यांनी सरकारानूच नेमलेली तेंच्यांनी जी आंकडेवारी दिल्ली आसा ती हेच्याक अर्दी आसा। ही सगळी जी आसा ती सनसनाटी निर्माण करपाचें हे कार्यस्थळ आसा। ही घरां आसा ती खंय पडटा? बफर झोनांत पडटा काय कोर झोनांत? ही जी काय घरां आसा ती कोर झोनांत पडटा, थोडी घरां आसा ती आनी थोडी बफर झोनांत पडटा। सो आतां कोर झोनांत जी घरां पडटा तेंचें स्थलांतर करचें पडटा? तेंचें स्थलांतर तांकां एकंदर आतां कशें आसा न्हू जे पुनर्रचना तेची जावपाक शकता एकंदर जे व्याघ्र राखीव क्षेत्र आसा ते आनी त्यानुसार अंतीम निर्णय जातलो आनी अंतीम निर्णय जावन जर तांकां दिसलें की हे खरोखर व्याघ्र क्षेत्रानूच येता वाघाचो मुवमेंट ज्या वाठारांत आसा थंयच हे लोक रावता जर आसा जाल्यार तेंचें स्थलांतर करचें पडटा। सो एज अ एक्सपर्ट म्हणून तुमी जो अभ्यास केला तेतून तुमकां अशी कितलीं घरां दिसता की जेंचें पुनर्वसन जावपाक जाय बाकीची वगळपाक शकता? हय आतां म्हाज्या अभ्यासानुसार वांयगिणी जी आसा किंवा कडबळ आसा झाडांनी आसा पेंड्राल आसा हांगासलेच स्थलांतर करचें पडटलें। बाकीचे जे स्थलांतर करपाची कांय गरज ना कारण आमी जर काद्रेधाड पळयत आनी दुसरे बोंदीर पळयत जाल्यार बोंदिराक व्हडलेसो टायगर मुवमेंट ना। कॅमेरा ट्रॅप जे टायगर जाल्लेले आसा पुराय गोंयांत ते पुराय ह्या सगळ्या लोकवस्तीच्या भायर आसा। हय आतां पळय सगळे लोक आतां वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन बसल्यात वय सकयल काड ते भितर बसल्यात। सरकार म्हणटात तांकां सगळे काडूंक जाय तर टायगर रिझर्व करपाक तांकां इतलो 1 लाख तरी लोक आमकां काडूंक पडटले। 1 लाख लोक आमकां काडूंक पडटले आनी तोच सरकार आज अफिडावीट फायल केल्या बिफोर सीईसी। ताणें कितें म्हणलां अफिडाविटान की सगळ्या वायल्ड लायफ सँक्च्युरीचे गोंयचे वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आहात न्हू तातूंत कितलीं घरां आसा 1264 आयकलें न्हू 1264 हावजहोल्ड्स इन ऑल द प्रोटेक्टेड एरियाज ऑफ गोवा ताचो कितलो पॉप्युलेशन जातलो
जर तुम्ही 5 लोक दवरले घराक कितले जातले 5,000 जातले. जर 5,000 खंय आनी 1 लाख खंय ते आमकां आज दाखयले जाता. आनी कितें आमी दुसरें कितें दाखयलें की सगळे गांव पळय सँक्चुरीन घातला. गांव तो सँक्चुरीन घातला पण सेटलमेंट आहा पळय तो लोक खंय रावता न्हू गांवांत तो सेटलमेंट ताणें भायर दवरलो फॉरेस्टार. तुम्ही आता कालेचे काले मोलेचे मोले वायल्ड सँक्चुरी पडटा काले तसो तो पॉप्युलेशन आहा 28,000. काले विलेज पॉप्युलेशन 12,500 पीपल. आता तो सगळो 28,000 ताणें वायल्ड सँक्चुरीन घातला. आमी सांगले कितें केला न्हू कितें म्हण टायगर रिजर्व फॉरेस्टान डिमार्केट केला तो सगळो गांव भायर काडला. सगळो भायर गांव भायर काडला. तर सगळो भायर काडला तर कोण ऑब्जेक्शन करतलो. किड्स फॉर टायगर्स हे संस्थेन गोवा फाउंडेशना वांगडा CECच्या वांगड्याक प्रतिनिधित्व केले. किड्स फॉर टायगर्साच्या समन्वयकान वाघांचे महत्व आणि तांचे संवर्धन भुरग्यांच्या फुडारा खातीर कित्याक महत्वाचे आसा हाचेर भर दिलो. The importance of tigers and why it is important for the future of our children. We as the children of Goa appeal to you to do your very best to conserve the tigers of Goa and its forests and rivers for our future. Save tigers. Respected CC members, the Goa Forest Department has recorded many tigers in our state in the last few years. With more and more urbanization, our forests are shrinking and tigers are at risk. A tiger reserve in Goa will benefit all. We appeal to you to do your best and ensure a future full of forests, rivers and tigers. 8-year-old student and she has made a little drawing as her own representation in protection of tigers. And we have other students who are members of the Eco Club of their school. And where is Savio? Yeah. And Savio is one of the students who represented Goa. He went to Kana last year and he saw tigers in the reserve forest. He also saw the tribals that live in the periphery of the core area of the forest. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख.